हांगा देवकी कृष्णाच्या मळार जंय 7 तारखेक चिखलकालो जावपाचो आसा. ह्या चिखलकाल्याची तयारी मोठ्या प्रमाणात चालू आसा आणि प्रत्येक भुरगो हांगाचे जाणटे तरणाटे सगळे ह्या चिखलकाल्याचे सध्या तयारेक आसा. राज्य महोत्सव आशिल्ल्या कारणान चिखलकालो ताका लागून आज 5 तारखेक आज हांगा संगीताचो कार्यक्रम, कॉम्पिटिशन आणि हेर कॉम्पिटिशन आसा आणि 7 वरांचेर हे स्टार्ट जातले. 7:30 संगीताचो कार्यक्रम चिखलकालो ह्या मळार जाता, ह्या ग्रावंडार जाता. तुम्ही पळयलो आसतलो हो ग्रावंड जो आसा हो सगळे कडेन हांगा चिखल माचिल्लो आसा आणि अजून पावस तितलो ना, पावस आयलो की ना, हातूंत सगळें चिखलमय जावपाचें आसा आणि अशा हातून हो चिखलकालो जावपाचो आसा. चिखलकाल्या विशीं थोडेशें म्हळ्यार आषाढी एकादशी दिसा म्हणजे फाल्यां 6 तारखेक दिवली दवरतले देवकी कृष्णाच्या देवळान आणि सगळे आमचे देवळवाड्या वयले लोक हांगा एकत्रीत येवन ही दिवली दवरता आणि 24 तासाचो हांगा भजनी सप्ताह जाता. हे भजन आळीपाळीन जाता. कोण महाशाला कला संगम थोडे करतात, आमच्या वाड्या वयले लोक करतात आणि कांय लोक हांगा येवन स्पेशल हे भजन करतात. असे सकाळी 12 दवरली ती दिवली, दुसरे दिसा 12 थंय ताची सांगाता जाता आणि सगळे जाण मळार वता. किशोर भगत हो एक ह्या हाजो प्रमुख आसा. गोपाळ गडी या रे, गोपाळ गडी या रे म्हणून तो सगळ्या गड्यांक उलो मारता आणि त्या बरोबर सगळे गडे येतात, देवळा कडेन वतात, थंय वतात आणि ते एक देवळाचो प्रदक्षिणा घेतात, दिवली भोंवती नाचतात आणि मळार येतात. मळार हे जे हांगा पेड दिसता, ह्या पेडा वयल्यान लोक खूब तरेचे खाण ते बोल घेवन येता आणि हांगा वाटपाची पद्दत ना, हांगा ते पेड्यार रावन वळयतात आणि ते जिखून धरता. हे दृश्य पळोवपाक बरेंच दिसता आणि अशे तरेन ते फाल्यां 15 खेळ जातले. हे खेळ जे आसा देवकी कृष्ण म्हणजे कृष्ण जो आसा ताणें ल्हानपणांत तो आपल्या सवंगड्या बरोबर हे खेळ खेळटालो. तेच खेळ फाल्यां ह्या चिखलकाल्याच्या निमतान मळार जातले. हातूंत जाणटे आसा, भुरगे आसा, तरणाटे आसा, सगळे जाण येतले